मोगाच्या बाबा भयणीनो, आम्ही सोगली वाटसूर म्हणतोच, यात्रेकारा कोशी या संसारातले पोन सोंगतोच, आम्ही आमच्या बापाच्या घरा वचूंक जाय. तर आमची माय आना फ्लोरिंडा ही यात्रा सोपोन आपल्या बापाच्या घरा गेल्यार आयज 3 वर्सां भोत्ता. आमची माय आमच्या सांगाता आसतना आपुरबायेन आनी मोगान आपल्या कुटुंबा सांगाता जियेली. आमकां तिची खुबूच आपुरबाय. तिच्या ह्या जिविता खातीर आयज आमी देवाक दिनवासतना कसलेय पातकाचें खोत उरलां जाल्यार तिच्या आत्म्यांक शांती समाधान मेळूंक ह्या मिसा बलिदानान मागुया. आना फ्लोरिंडा रॉड्रिगीस हे आमचे भयणीक 3 वर्सां भोंवतात. ह्या संवसारान वाटसूर कशी ती जियेत आसतना एक सुरी नासली, पूण तिचो कुटुंबा सांगाता ती जियेली. कुटुंबाचो मोग मोयपास तिणें चाकलो आनी कुटुंबांत वाडली. जायते पावट घडये ती आपल्या जिवितांत ओगेपणान जियेली. कित्याक जेन्ना जाणटी पिरायेर पावली तेन्ना जाणट्यांक मातशे जायते त्रास कोस जातात. कितें जाता तें ताका सजमना. डिमेन्शिया अदीक करून जाणटी पिराय म्हटल्यार उगडा सुरना. मागीर कितें सांगूंकय ती उगीच रावता, ओगेपणांत सोंसतात. तर हो गूण जावन आसा खेरीत आपुरबाईचो आनी मोगाचो ओगेपण आमच्या जिवितांत. पूण जायते पावट आमी ओगे रावंक पावना. पवित्र आत्मो स्वताक गोवाय दिवंक आमकां आपयता. उगी रावनाका, उलय. कितें भोगता, कितें जाता तें सांग. तेन्ना सांगल्यारूच मनशाचे कोश्ट आटेविटे कितें आसा तें आमकां सोजमूंक मेळटा. तर ह्या वेळार तिका सासणाचें सूख मागून मिसाची भेटेंत आमी वांटो घेता. तिच्या ओगेपणाचेर न्हय पूण सोंसलेल्या सगल्या कोश्टांचेर तुजी काकुतीची नदर घाल आनी तिका मोहिमेवंत जिवितांत वांटो दी म्हूण कोतकोत्यान मागुया. आनी आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन कार्तिकायेन देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भोगसणी मागुया. सगळीं बरोबर हांव पातके सर्पवेदार देवाक आनी तुमकां भावांक लिहिलो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत चालून वायट धारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. देवा स्वपेन सदां सांगपाक मरे सगळ्यां आनी भोगता आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे विनोदी करप म्हूण प्रार्थना मागता. सौर पदवीदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. आमेन. स
Florinda Rodrigues, tuje doente a morna, te amaste visão. E a mi santo morto guion cami ectais alião. Tuja sasna, te amusvarana, ni shanti, somadanan. Tiga sasna, tadushi kormun. Ami tuje lagi calte poni makta. Am cha sumia tuja puta, Jesus Cristo morbi. Tô corodio tuje soviani povitra, me acha ekponan. Chetani rasmort solitai, sasna cha sasna. Amen. Don tutancha itiasa vele paso. Eke rati somyan paulu darshanan hotle. Biu naka pun uloi ani ogo rao naka. Kityak haun tuja sangata asa. या शहरान मजे वाटेन खूब लोक आसा म्हणटच तुका वाट करूंक कोण फुडें सोदचो ना असो पावलो कोरितान देड वरस रावलो आनी ताणें ताका देवाचें उतर परगटलें पूण गालियोनान आकायेचो अधिकारी आसलो तेन्ना सगळेचे देव एकठांय जावन पावलूचेर खोलपले आनी ताका न्याय सोबेंत व्हेलो तांणी म्हटले समुर्तीचेर आड वचून देवाक बसतात म्हूण हो मनीस शिकयता पावलून तोंड उगडचे आदींच गालियोनान म्हटले जिदेवानो आयकात कसलेय कटेपणाचो वो अपराधाचो प्रस्न जालो जाल्यार तुमचो आरोप हांव ते परी आयकतलो आसलो पूण हो टोंट उतराचो आनी नांवाचो आनी तुमची सुमुर्ती विशीं देखून तुमीच तो सुटावो करात असल्या वस्तूची नीत करूंक म्हाका कशी ना उपरांत ताणें ताका न्यायशाळेंतले भायर सोडूंक लायले तांणी सगळ्यांनी संस्थेत सांग देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांक गोत दवरलो आनी न्यायशाळे मुखार ताका बरयलो आनी त्या गोलबोलाची गालियोनान पर्वा केली ना थोडे दीस कोरिंथांत रावल्या उपरांत बाबा भयणीचो निरोप घेवन प्रिसिला आनी आकुलिया बरोबर तारवान पावलूस सिरियेक गेलो केक्रेसाक पावतच आपणे एक आंगवण केल्ली ती पालून पावलून आपले केस तासले देवाचे उतर हे आमचो जबाब जावं दी आमचो देव आख्खे प्रितुमेचो राजा म्हणुया आमचो देव आख्खे प्रितुमेचो राजा समेस्त पोरजांनो ताल्यो पेटात संतोशाच्या उलास सोडून देवाची वाखाणी करात कित्याक भोवर्त्या सर्वेस्वराचेर मनशांनी बेंद वचचे सगळे प्रितुमेचो व्हरतो राजा तो जबाब आमचो देव आख्खे प्रितुमेचो राजा
पोरसांग तो आमच्या आदीन कोत्ता, राष्ट्रांग आमच्या पाया तोला घालता, आमचे दायज ताणेंच आमकां विचून दिलां. हे वर्ते पोवन जाकोबाक खेरीत मोगान फावो केला. जाबाब आमचो देव आपके प्रतिमेचो राजा. संतोषाच्या उल्लासा मदे देव चडटा सर्गा. तुतुऱ्यांचो गुणगुणान सर्वेस्पोर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानां वाजोंद्रां वाजोया गाजोया. आमच्या राजाच्या मानां वाजोंद्रां गाजोया वाजोया. जाबाब आमचो देव आपके प्रतिमेचो राजा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. पोस्ट मॉर्टम सोसून मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावं आनी अशें आपल्या मोहिमेंत भितर सरूं हे सगळे क्रिस्ताक करून येवंक जाय आसले. Sorbes por tumce sove asu. Tumce sove asu. Suama por morni, Jesu Christace, shub vortoman. Oiva duca somia. Jesu naplea shisam mulle, aum tumca sot santam. तुमी रोडटेल्यात आनी पिंगरोतल्यात, पूण संवसार कुशाल बरी जातलो. तुमी खोती बरी जातल्यात, पूण खोतीचे बदलेक तुमकां मेळटलो संतोश. एक बायल पोरसो जावच्या वेळार आपलो वगत पावलो म्हूण खोती बरी जाता, पूण भुरग्याक जल्म दितो संवसारान एक मनीस जाला म्हूण संतोसून तिका आनी खोतीचो उगडास जायना. तशेंच तुमकां आतां खोंत जाल्या, पूण हांव तुमकां नव्यान पळयतलो आनी तुमचें काळीज कुशाल बरी जातलें आनी तुमची कुशालकाय कोणूच तुमच्या काळजांतली काडचो ना. म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाणी तुका विस्ता. प्रीतीच्या पवमणीनो आयच्या पयल्या वाचपांत आमी धर्मदूताच्या इतिहासांत चिंसां तरेचो मिसांच्यो यात्रा आमी पळयता. मागीर पावलो ह्या त्या गांवांनी भोंवलो आनी देवाची बरी खबर ताणें परगटली. आनी बरी खबर परगट्टा आसतना देवाचें उतर ताका म्हणटा भिवूं नाका, पूण उलय ओगोर रावूं नाका. प्रेदेच्या बाबा म्हणिनो हांगा थंय तो भोंवलो, जेजूची बरी खबर परगटली आनी हे वरवीं ताणें जेजूक जोडी म्हणी ताणें परगट केलो. जायत्या पवित्र सभांक ही बरी खबर ताणें परगटली. मागीर पावलोच्यो 13 चिटी आमी पळयता, ह्या 13 चिटींनी तो देवाची बरी खबर परगट्टा, जेजूक परगट्टा. आनी हेंच तें गरजेचें. आयज काल जिनसां तरेचे प्रस्न उप्रासतात आनी असले चिंसां तरेचे प्रस्न उप्रासले म्हणटच ते सुटावे जायना. ते सुटावे जातले जाल्यार
ओगेपणान सुटावे जायना उलोवंक जाय देखून आयज काल आमी म्हणटा कुटुंबान कोणीयान जायते घोर समोज जालो जाल्यार जायते तोटे उप्रासले जाल्यार आमी म्हणटा आयज काल कॉम्युनिकेशन गरजेचें ओगे रावल्यार जायना ओगेच थोडीं मनान सोंसतात काणसान सोंसतात आनी जायते पाट पिंगरतात पूण जे तर तांच्या मनान काणसांतले प्रस्न तांणी तो सांगलेले उलयलो न्ही आनी उक्ते केल्ले हे प्रस्न सुटावे जावंक शकता देखून आयज काल जायते पाट म्हणटा आमी घोव बायले मदें झगडीं जाता केस्तांव जाता उलयनासतना रावता पूण तांणी तर एकामेका लागीं भासाभास केलेली उलोवन उक्तेपणान सुटावे केल्ले जाल्यार ते सुटावे जातले देखूनच देव आनी आमकां जेजो म्हणटा पवित्र आत्मो दिता आनी तो तुमकां खुशाल करीत कोत्तोलो कोंतीचे बोदलेक कोंतीचे बोदलेक तुमकां सोतो साडटलो देखून म्हणटा एक उदाहरण आमच्या दोळे मुखार दवरता एक बायल पोरसो जावच्या वेळार खोती बरीच जाता पूण हे सगळे ताचे कोस्ट सोंपल्या उपरांत भुरग्याक जल्माक हाडल्या उपरांत पडल्या उपरांत ती सोंतोसता खोती तांचो उगडास जायना खुशाल बरीच जाता एक नवो भुरगो भुरगें जल्मला म्हूण आनी जेजो म्हणटा तुमच्या काळजांतली कोणूच तुमच्या काळजांतलो खुशालकाय काडून व्हरूंक शकना तुमी बापा लागीं मागशात तितले म्हजो बाप तुमकां दितलो अशें आस्वासान दिता आनी त्याच बरोबर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना सगळ्या स्वताची तुमकां उडोवंक दितलो कसले प्रस्न आसा जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या आदारान उजवाडान आमच्यान ते सुटावे करूंक जाता आनी तोच पवित्र आत्मो हीच जाणवाय आमकां दिता आमच्या जिवितांत आपल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आनी जायत्या देण्या वरवीं तो आमकां आमच्या जिवितांतले प्रस्नांतले मेकळी जावंक आमकां आदार दिता तर पवित्र आत्म्याचे देणें एक जावन आसा व्हडल्यांतलें व्हड देणें होच आत्मो देवान आमकां दिला बावतिस्मा दिसा तोच आत्मो आमचें जिवीत चलयता कितें बरें कितें वायट तें ओळखूंक जाणा जावं कितें बरें वायट तें आमी विचून काडूंक तो आमकां सदांच सांगात करता पूण पवित्र आत्म्याक उलो मार पवित्र आत्म्या लागीं माग आनी होच आत्मो तुका जाणवायेन भोगतलो जाणवायेन तुका तुज्या जिवितांतले प्रस्न सुटावे करूंक आदार दितलो ओगो रावं नाका आत्मो दिला तो स्वताचो आत्मो सत कितें तें उलोवंक सत कितें तें सांगूंक सत कितें तें स्वताक गोबाय दिवंक तुका तुजो ताडो उबार उलयनाका उलयनासतना रावं नाका उलय तर असलेंच आयचे शुभ वर्तमान पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आमी ओत्रेकून रावूंक आनी आत्म्या प्रमाणे चलूंक आमकां जण एकल्याक बोड आनी कुरपा मागून घेवया C7 Thank you.
मोचा बाबा मणि नोय मोचा नी तुम छे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापा मानता तो से सामुण मागा हे तुमच्या आदरले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहे आमच्या नेते पवित्र विचार दवा सर्वेश्वर मानून घेऊ सर्वेश्वर आमचे बलिदान आणि आमचे प्रार्थन तुका मानो आना फ्लोरिंडा तुझे दुवेचे सोडवणी पासत ती आम्ही तुका भेटयता तो सपोर्णाईन तुझी सोडवण सोडूं तिका फावय म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वे स्पोर तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो आमची काळ जाऊ वारोया आम्ही ती सर्वे स्पोरताय उभा सर्वे स्पोर आमच्या देवा तीन वासोया ओय ओशे आम्ही करू सर्वेश्वर पवित्र बापा सर्वद्वेदारानी सासनाच्या देवा सोरकाळ्यानी सोरताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूं पावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो संसाराचे तारण मनशा कुळाचे जिवीत मेल्ल्याचे पुनर्जिवणपण ताचे उदेशी देवदूत तुका पोरणी पाठ करता आनी तुजे मुखार सासनाच्या सासनांक सोदोसता ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याचे जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन कोस्मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले वो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची ते स्पोरी जेवण जातोस ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुम्ही समेस घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रगताची काळज नव्यानी सासणे कोरराचे रगत पाखाचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मुच्छा पासत ते वारोतले हे म्हज्या गुडासा कोरात
भवर्तसो गुट पर गोटोया जेजूच्या मग्नाचो आणि पुनर्जिवणपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो मुंडो आणि सोडवणीची काल तुका समर्पित तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिल वाजता आणि जेजूची कोण आनी रोग चौतेल्या समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा के प्रितमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी फेरा आमच्या गोडी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय सर्वेस्वरा तुझे साकोनी आना फ्लोरिंडा गोसालवीसची काकूत कर रॉड्रिगीसाची काकूट कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन मेली जशी पवित्र आसताना वरवीं जेजो बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवणपणाचो बरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा म्हणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पणसडीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माई सांगाती बागेवन धर्म दुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा खावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या उतां वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वनोन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना हांवें तुमकां बिजुडायेचो आत्मो दिवंक ना घोटायेचो आत्मो दिला आनी होच आत्मो देवाकूय बापा म्हूण उलो करूंक आमकां बळ करता आनी बळ दिता ह्याच आत्म्याच्या बळान जेजून शिकवलेले मागणे धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सांगता येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट सांगता दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षीत तशी आमची पात्रां घोस आनी आमकां ताळणे म्हणून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेच परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक खरें आमच्या सोडवणारा जेजू ख्रिस्ताचे येण्याक आमी परमाशान ओत्र आयकता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पात्रांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक स्वर्गी पदवी आनी मनाची सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या तोरमुदूतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एक मोठान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया Thank you.
Devachi Shelly Sonsarachi Pakatati Shelly Chona Kapilan Yami Sugli Subagi Savia Temajavita Chemaka Pavana Puncheta Sutra Maka Polenki Beauty. Pavia Chagaran, give the Italian. D18. Jesus, Lord, I'm
Pratulya. Sorves poram cha priti cha bapa. Ana Florinda tuje duve yaskam sarandastana. Tuga sasnak bogun kashetani. Torami tiche pasot betulalya jesu cha kuri rokta cha yodna vorbi. Sor pat kantli dikani thod korun. Tuja sasne kuswadan tuka rup rup pode untika vor. Anyoshi tichi asha supurnain bagoi. O karami maktao tuja puta jesu che navi. Amen. Kerit bashin, yamche boinik nimnya disani bori bashin, tancha gocha niti chi sevat sakri keli tika podeli. Emodi gocha cha aiska zanti zali motos, taka konuts, leki na poina, punti cha gocha niti ka bori bashin podeli, bori bashin tiso poramos kelia katir. Tak kutumbak shabas kita. Sorvis por tumche sobeyasu. Tumche sobeyasu. Sor podvidar teo va pun ani povitrot mo tumche aplo ashirvad galu. Amen. Vochoneya krista che shanti nani mogan chiyo tumka dakta. Deva che moduka. Florinda cha korabo. Aiskirit Vashin Amcha Padvigara Kani Soglam Tumka Din Vasung Lailya. E Povit Misa Che Betin Tichavatmya Pasot Tumi Maglamanon. Ata Shimitrin Magne Zale Obran. Igo Jecha Vosrean Yon Tumka Chayin Anikide Alna Titun Vantogyum Upkar Magla. Thank you. Shavata Gidla Italiao V14. Oh,
प्रदेशा बाबा मणिनो आना फ्लोरिंडा रॉड्रिगेस आमच्या भयणीचो आयज तिसऱ्या वर्साचो उगडास करून वाखणणेचो आनी फारीकपणाचो योज्ञ देवा बापाक भेटयल्या उपरांत ते आमच्या भयणीच्या फोंडाशी आमी एकठांय जाल्या. आमचो मोग हे आमचे भयणी सोवें दाखोवंक, आमची मागणी आमचे भयणी खातीर आनी जोण एकल्या खातीर मागूंक आमी एकठांय जाल्या. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. कोस्ता मोर्नांतल्यान जिवन जाल्ल्या जेजू आमचे मागणे आयक म्हणुया. आना फ्लोरिंडा आमचे भयणीन आपल्या जिवितांत त्रास कोस्ट काडले तर तिका तुज्या जिवणपणांत वांटो दी जेजू. जबाब मोर्ना वरवीं आमचो सोदता नाश जायना, पूण आमकां सासणाचें सूख सुरू जाता. देखून आमच्या सर्गींच्या सुखाक आशेवन आमी जिवंक आमकां फावो कर. जबाब थोडेंच दूख सोसून खूब आशिर्वाद मेळटा म्हूण जाणो जावन आमच्या जिविताचे त्रास कोस कशे मनान घेवंक आमकां बोल दी. जबाब पुजा बोगोर भांगार तोपासून येना, तेच परी कोस्ट आमच्या क्रिस्ती जिविताक गोजेचे म्हूण आमच्या काळसा मोनांत रिगोय. सबाब ओगेच रावून आमची मागणी आमचे आवडे आमचे ओत्रेक हे आमचे भयणी खातीर ह्या वेळार आनी आमच्याय जोण एकल्या खातीर सोर्गीच्या बापाक उबारुया. आमचे बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सोर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो निस्पोटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पात्रां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. प्रार्थुया सोर्गीच्या मोगाड बापा कोस्टा मोर्नांतल्यान जिवन सांग तुज्या पुतान आमकां सोडोवंक तुवें निर्मिलें. तुराना फ्लोरिंडा आमचे भयणीन सोंसलेल्या कोस्टाचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. तिका माफी दी आनी जेजूच्या जिवणपणान तिका वांटो दी आनी आमकां आजून जियेतेल्यांक तीर बावाडटान आमचे जिविताचे त्रास कोस आमी कुशालकायेन व्हरूंक आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचो विसो सर्वेस्परा तिका लाभोय. In his